आता बिचोले पुलीस स्टेशना वयल्यान डायरेक्ट म्हज्या बाबा कडेन येयलो आनी हांवें सांगणें केलें की बाबा हांवें जें कितें जर चूक केलां न्हू जाल्यार तें तूं पळोवन घे म्हणून. आतां सगळ्या गोंयच्या जनतेक सांगपाक सोदता हांवें 3000 सुमार व्हिडिओ काडले, पूण खंयच्याच व्हिडिओन कितें हांवें कोणाक दुखता हे देवा बद्दल स्टेटमेंट केन्ना करूंक ना. आनी ज्या धर्मान जल्माक येयला न्हू कितें त्या धर्माचो केन्ना विस्वासघात करचो ना. पर्यावरणाचेर उलयता, स्पेशली पर्यावरणाचेर उलयता, गार्बेजींचेर उलयता, अवेरनस करता. बेश्टो अनर्थाचो अनर्थ करूं नाका. कळ्ळें तुका. सेंटिमेंट्स म्हाजेय दुखता जेन्ना आमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, मर्डर जाता, कितें मॉलेस्टेशनां जाता तेन्ना आमचेय सेंटिमेंट्स दुखता. कितें आमचेय सेंटिमेंट्स दुखता. राजकारणी जेन्ना देवळान वचून शपथी घेतात कितें आनी ह्या पक्षान निवडून येतात आनी त्या पक्षान वयतात न्हू तेन्ना आमचे सेंटिमेंट्स दुखता. हांवें परत परत सांगलां हांव एक एक्सिडेंटल एक्टिविस्ट. कितें BJPक दिसता कितें सांग हांव तेंच्या अगेन्स्ट उलयता म्हणून ते म्हणजे तांकां टार्गेट करता. आतां जालें कितें चुकोन BJP जेन्ना पावरान आसली न्हू तेन्ना आमी एक्टिविस्ट तेन्ना हांव एक्टिविस्ट जालो. कितें म्हाका तुमचो खंयचो सरकार बिरकार म्हाका म्हणजे कांय पडोन गेल्लेलें ना. जें कितें उलोवंक जाय न्हू आनी सत्य आहा तें उलयतलो. कितें देवाचो आशिर्वाद घेवन हो एक्टिविजम करपाक फुडें सरलेलो. फाटल्यान बोडगेश्वर आसा तोच म्हाका म्हाजो सोक्षो मोक्षो बोडगेश्वर लायतलो कितें लांग जावो तो. विनाकारण कळी काडूं नाका. तुमकां पयलींच सांगता ही तुमकां धमकी दिता हांव डायरेक्ट. विनाकारण कळी काडूं नाका. म्हाजे कडेन जेन्ना वायट जाता संतुलन बिगाडटा तेन्ना हांव येवन सांगणें करता. आनी आयज सुद्दां हांव देवाक येवन सांगणें कितें करपाचें देवाक सांगलां हांवें. कितें हांव कोणाचें हांगा वायट करूंक येवंक ना. कितें आनी कोणाचें धुवपाक येवंक ना हांगासर. कितें हांव काम धंदो सोडून तुमी म्हाका आतां कितें कणकवलीच्यान म्हाका बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर येवचो पडलो स्वताचे बोल्सांतले पयशे मोडून. कितें गरज नासतना बेश्टी खंयच्या तरी राजकारण्यान हांकां 8 जाणांक फुडें काडले आसतले आनी म्हाजेर कंप्लेंट घालपाक लायले आसतली. तो व्हिडिओ परत परत पळया. खंयच्या देवाची विटंबना केल्या ती सांगा. आनी जर म्हाका जर सपोज असो पुलीस स्टेशनाचेर जर तुमी आफोन व्हरतात शिगम्यांक जे तुमी प्रकार करता खबर आहा ते सुद्दां हें न्हू सारकें न्हू तर तशें जालें. पिक्चरां सुद्दां जर काडटा जर कोण देवा बद्दल विटंबना करता ती सारकें न्हू. कितें आयज अक्षरशः जर पळोवंक वता लोक आयज जे पद्दतीन तुमी आतां नाटकां करतात, दशावतरी नाटकां करतात, जी विटंबना देवांची करतात न्हू सारकें न्हू. हांवें कांयच उलोवंक ना. परत परत सांगता हांव एनवायरमेंटा बद्दल उलयलां आनी म्हाका म्हाजी मॅसेज देवाच्या मार्फत ती पावोवपाक जाय आसली. हांवें ती पावयली. कितें जर तुमचे सेंटिमेंट दुखले म्हणटा न्हू तेका हांव कांयच करूंक शकना. कितें तुमचे सेंटिमेंट दुखले तुमी हें देवाक सांगणें घाला शंकर पळजीन अशें अशें केलां तूं तेका पळोवन घे म्हणून. तें हांव आनी मागीर देव कितें आहा तें पळोवन घेता. कितें म्हाका विनाकारण खंयच्याच राजकारण्यान कितें पॉलिटिक्सान बेश्टो म्हाका विनाकारण ओडून म्हाजी विटंबना करपाची न्हू. हांव परत परत सांगता बिचोले पुलीस स्टेशना वयल्यान डायरेक्ट बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येयला सांगणें केलां. ही पळय केळी आनी प्रसाद आहा आनी बिबूद आहा ही पळय. कितें तुमकां बरे भशेन सांगता हांव येयलां हांगासर म्हाजें गोंय वाचोवपाक, म्हाजें पर्यावरण वाचोवपाक. मनान जो म्हाज्या बद्दल तुमी जे म्हाका नॅगेटिव्ह सुद्दां कमेंट मारतात, गाळी मारतात, कितें कुत्रो म्हणटात, डुकर म्हणटात, कितें कितें म्हणटात तुमी विचार करा. शंकर पळजी हांगा पयशे करपाक येवंक ना. शंकर पळजी गोंयचें पर्यावरण वाचोवपाक येयला, दोंगर वाचोवपाक येयला, न्हंय वाचोवपाक येयला, झरे वाचोवपाक येयला, शेतां वाचोवपाक येयला. कितें शंकर पळजी हांगा गार्बेजी बद्दल उलोवपाक येयला, गार्बेज काडपाक येयला. शंकर पळजीन 83 प्रोजेक्ट्स केल्यात आयज मेरेन गार्बेजीचे, जे कोणी गोंयान एकटेन सुद्दां करूंक नासतले. कापासतात नासतली तुमचे कडेन. कितें तुमचे कडेन कापासतात नासतली. शंकर पळजी जे करता न्हू ते करपाक कापासतात नासतली. परत एकदां सांगता एक्सिडेंटल एक्टिविस्ट. खंयचो देव आंगान येता तो म्हाका खबर ना. पयलीं उलोवंक कळनासलेलें. परिस्थितीन उलोवपाक लायलो. राजकारण्यांनी ही परिस्थिती हाडली. कितें आनी आयज जर कोणाक दुखता जाल्यार म्हाका खबर ना. पूण जें कितें करता मना पासून करता, बोडगेश्वराक सांगून करता. आनी हांवें आयज बोडगेश्वराक कितें सांगपाक जाय तें सांगलां. देव बरें करूं.